Hi, my YouTube family. Welcome to my channel, Venetia Goan Vlogs. Sogli keshi hai bori hai no sozmat sogli bori hai mu ami bi bori hai. Okay, so आज हो vlog nu dakto so कोताव कि आई पोयर फेस्ता जे आई कित गेल्ले नु ते तुमकडे हांव शेअर कोता. ओके, सो पोयर फेस्ता हांवें जायत अशें करून जायत म्हणजे थोड्यो वस्तू अशें करून घेयले म्हाका लायक त्यो अशें करून घेयले. सो फर्स्टली न्हू हांव मुगेलो रोप दाखयता. ओके ओके सो फर्स्ट न्हू हांवें पॅन्ट घेयलें. ओके, अशें करून लांब अशें करून टायपाची. ओके, सो हें घेयलें हें 100 रुपीज ईच. ओके, हें पॅन्ट एक घेयलां हें. मागीर हांवें सेकंडली एक हें एक घेयलां. ओके, अशें करून घारां बी घालपा बरी जाताय ती. सो तेका लागोन तीन हांव घेता. ओके, हें एक घेयलां. मागीर हें एक घेयलां ब्लॅक एंड व्हायटचें पॅन्ट, ब्लॅक एंड व्हायट. ओके, हें एक घेयलां हें आनी हें एक घेयलां. ओके, अशें करून तेका न्हू अशें करून हें डिजायन आहा चोय लेस अशी. सो हें बरें आहा मटिरियल बी कॉटन आहा ती सगळीं, बट हें 150 हांवें घेयलां हें. ओके, ती 100ची आनी हें 150. आनी ही हांवें दोन घेयल्ली न्हू ती ऑलरेडी पयलीं तुमकां हांवें दाखयल्ली. हें ब्लू एक आनी हें रेड एक हांवें ऑलरेडी शेअर केल्ली 3/4 पॅन्टी. ओके, सो ही मुगे रोप असो. सेकंडली आतां हांवें घेयली कुडणी. म्हाका कितू तेम मुगे कुडणी हें जाल्ली सो म्हाका घेवपा जाय आसलोली. सो हांवें फायनली आतां पयर घेयली. लास्ट फेस्ता आयलो तेदो म्हाका घेवपाकू मेळो ना. ओके, चोय हें कुडण्या घेयलें हांवें आनी तेका हें धाकणें आहा अशें करून. ओके, हें ती 250 सांगताली. सो मागीर तें म्हाका 200 दिली हें म्हाका. ओके, आनी एक आहा. हें एक घेयलें, दोन घेयलें. ओके, सो हें तें म्हाका 200कू दिलां. दोनी 200 कोन्न दिलें तें हें कुडणें आनी तें बी. आनी हांवें दोन क्यूटशी स्पून्स घेयली. हांव नको हें कितें म्हुटाय म्हूण प्लीज म्हाका कमेंट सेक्शनां सांगा हें कोणू जाण जाल्यार एक्चुअली हेका. ओके, सो ही दोन घेयल्या हें. सो म्हाका जाता हें 80 रुपीज आनी हें 60 रुपीज कितें. सो बट हांवें ते 100 रुपीजू दिले दोनी. ते म्हाका जाता एक 40 दोला आसतलें एक 60. ओके, सो हें सगळें ते कोडे घेयलें न्हू सो तें दिलें. ओके, आतां नेक्स्ट हांव मुगेलें पॉट कलेक्शन दाखयता. म्हाका पोटां इतू पीश लागता, म्हाका लायक जाताय डिफरंट. म्हाका आहाय जायते आहाय पॉट्स अशें करून हांव घेता फेस्ता अशें करून येताय चोय तेदों घेता फुलां पॉट्स. सो हे पाट म्हाका फूल जायतीं आहाय. लास्ट सगळे वयतीं फेस्ता फुलां बी घेत न्हू हांव. हे पाट हांवें थोडे आनी पॉट्स घेयले. ओके, सो हांव दाखयता. फर्स्ट हो घेयला हो शेपी म्हाका लायक जातालो जायत पाट चोयता हांव. ओके, सो 150 ईच. 200 कितें सांगता तो एक हेका बीन 150 दिल ताणें हो एक आनी सेम तेसोलो बट कलर दुसरो तेजो चोय. सो हे दोनी 300 दिल ताणें म्हाका. एक्चुअली 400 सांगतालो न्ही सो हांवें तर 300 घेयले ते 150 कोन्न. ओके, मागीर हो एक धाकटूसो घेयला हांवें. 100 सांगतालो 50 कोन्न घेयलो बिकॉज हांवें जायते घेयले म्हूण ताणें मागीर दिल म्हाका. ओके, आनी हो एक घेयला अशें करून बरो आहा तो. हो म्हाका तेणें 150 कितें हें केल्या 150 घेयलो. डिजायन आहा म्हूण तसो 100 बी दिना. आनी हो एक घेयला 200 फुटबॉल असो धाकटो असो अशें करून. कित्याक झाड मुगे आहाय न्हू सो आतां पावसा दीस सो म्हाका ती भितर बरी ग्रो करून मागीर भितर दवरूं जाय हॉलां बी. सो हो एक घेयला हांवें 200 हो.
आनी असो हो एक प्लेन टायपा एक गेला अशको इतलो आहा तो सो हो मागीर 100 घेल ते कडे तो डिझायन बी काय ना म्हणटा बेश्टो म्हणटा 100 दिला आनी लास्टाक एक लागोन हांव पत्तें गेल्लें म्हाका लायक जालोलो सो मागीर हांवें लास्ट तुमकां सांगिल्लें न्हू हांव पॉट्स घेयले धाकटे धाकटे आहाय ते घेयल्ले हांवें मागीर म्हाका एक व्हडले घेवपा जाय आसलोलो बट आमकां हें टायम नासलो हांव पत्ते येयले मागीर गर्दी आसलोली सारकी चड आनी मागीर हांवें मागीर घोवान सांगिल्लें म्हाका एक लायक जाल्लो अशें म्हूण मागीर म्हाका पत्तें वयलें कित्याक घेवना पत्तें वयलें आनी मागीर तेणें म्हाका घेवन दिलो बरो चॉकलेट कलराचो आनी एकूय बी चोयल्लो हांवें बरो व्हायट कलर बरो बुद्धा एशकोन स्टॅच्यू बुद्धा एशको फेस आसलोलो बट तेका न्हू सगळो डिफेक्ट आसलोलो 2 पीस आसलोले बट तेका डिफेक्ट आसलोलो तोय बरो लायक जाल्लो म्हाका ओके सो बट तो घेवन हांव कित्याक तो फुटलो आसलोले चिप जाल्लो आसलोले सो मागीर फायनली हो घेयलो हो आमी 800 घेयला केस आहा ते सांगाय म्हाका कमेंट सेक्शनान सो हे सगळें हांवें शॉपिंग केलां ओके आनी आतां हांव दाखयतां फर्निचर हांवें तुमकां दाखयल्लें व्लॉगान बट आतां हांव दाखयता तुमकां तें फर्निचर कितें घेयलें तें हांवें तुमकां सांगलोलें बट हांव दाखयतात तुमकां ओके चोय सो फ्रेंड्स चोया ही आमी शोकेश घेयल्या ओके चोय ही आमी घेयल्या एक एश कोन हिंगा ड्रॉवर आहाय हा एशको ही एशकोन आहा ती ओके हांवें अजून कांय घालन बी दवरना अजून एशकोन ताका दोनी आटी एशकोन हें आहाय ओके आनी हिंगाय बी एक ड्रॉवर आहा एशकोन आनी हिंगा स्पेस आहा ताका हें आमी 7,500 7,500 हें तें दिलें आमकां फायनली ओके सो हें घेयलां आनी मागीर कबड दाखयता तुमकां आनी फ्रेंड्स हें चोय हें कबड आमी घेयलां ओके हें कबड आमी 7,000 घेयलां ओके ओके सो फ्रेंड्स तुम तें चोयल न्हू मोदेर घेयलें तें दाखयलें तें कबड वयर दवरलें तें आमगे रुमा आनी एक्चुअली न्हू तेज्या कबडा ऑपोजीट न्हू म्हाका तितली स्पेस आहा न्हू एक्चुअली म्हाका थिंग तें टेबल जाय आसलोलें हिंग जें आहा न्हू तें थिंग जाय आसलोलें बट हें बी आल्टान चोयलें जाल्यार मातशें चडू व्हडलें आहा सो तें फिट जायना सो आमी कितें केलें तें हॉलान दवरलें पयलीं आमगे तो कॉर्नर टेबल काडलो आनी तें किचनान घायलें आनी हिंग तें दवरलें ओके सो आतां हांव तुमकां आमगे एक्वेरियम दाखयतां आमगे ओल्ड एक्वेरियम आसलो न्हू तो मातशें हें जालो स्लायट हें फुटोलो अशें करून सो तो आनी सारको बी केलो ना सो डायरेक्ट सोमतो आनी मातशें व्हडलो एक्वेरियम घेयलो सो तो चोया आतां तो जात जाल्यार मागीर चॅक चोवपाचें हांव नोको बट आतां एक्वेरियम घेयलो चोय सो आतां हांव तुमकां तो दाखयतां सो हें सगळें टेबल घेयले उपरांत बेश्टें काल मागीर आमी तो एक्वेरियम हें केलो क्लीन कोताली न्हू काणू सो तो मातशें हें जालो आनी उदक लीक मातशें लीक जावपा अशें लागोलें सो मागीर मुगे घोव म्हणपा लागलो कित्या बेश्टें मागीर उदक बी लीक जातोलें बी सो सोमतो न्यू घेयलो सो व्हडलो घेयलो ओके सो हांव तुमकां दाखयतां एक्वेरियम आनी मुगे फिशीजूय बी दाखयतां ओके सो चोयाय चोयाय फ्रेंड्स हो आमगे एक्वेरियम ओके आनी हें चोय हें आमगे फिशीस चोय सोगलीं थिंगा वोसोन आहाय चोय 2 एंजल फिश आहाय आनी 2 कोय आहाय तितू सोगलीं सायडीन वोसोन आहाय ओके सो व्हायट सिल्वर आनी ब्लॅक आहा चोय ते एंजल फिश आनी ती 2 कोय आहाय ओके आनी आमी एसो बुश प्लांट घायला एक एसो एक प्लांट घायला हिंग एसो एक घायला आमी आनी एक बुश प्लांट आनी हे स्टोन्स हाडले आमी ओके सो थिंग ते बोड्डा ना बोड्डा ओके सो थिंगसो हाडले ही स्टोन्स न्हू कितें एक्वा कितें तरी आहा थिंगा सेंट जोकीम चॅपल आहा चोय थिंगा ऑपोजीट थिंगा आहा एक सो आमी स्टोन्सू तेंको घेयले बाकी यार सगळे न्हू थिंगा BM सर्वीस आहा चोय थिंगा मातशें मुखार थिंग तें
बाबा कित तरी एकवाय हा थिंग घेयला आमी दाखयत तुमकां. ओके सो हे स्टोन्स घेयलाय चोय आमी 70 रुपीज पर kg. सो हेचो 10 kg लागल आमकां. आनी हेचो हेय बी स्टोन्स ओके हे 100 पर kg. आनी हेय स्टोन्स बेश्टे हांवें 1 kg हाडले ते एशको म्हाका घालपा जाय आसलोले म्हूण. ओके सो हे आमगेलो एक्वेरियमा लूक. आनी आतां आनी एक धाकटुलें फिश दाखयता चोय मुगे फिश बोला आहा तें चोय चोय फ्रेंड्स चोय तेजे कलर चोय एक न्हू सियामीज फायटर फिश म्हणटाय आं. ओके तेजें नांव तें. ओके सो हें एक आमकां काल हाडलां 150 एक खूंय. ओके फ्रेंड्स हो न्हू एक्वेरियमा प्राइस न्हू 3500 सांगता तो विथ तेजे वयलें. ओके सो तेणें न्हू आमकां तो 3000 दिला आमकां. ओके व्हडले आहात न्हू तेका लागोन. आनी आनीकूय तेज्या मातशी तितू धाकटी सायज आसलोली तेका तो सांगतालो 1800. ओके 2000 कितें आहलो तो मायजू तो 1800 म्हणटालो आनी तेज्या धाकटी सायज 1500 खंय. सो आमी ही हाडली. ओके आनी प्लांट्स बी घेयले चोय ती 300 पळय आमकां सगळीं प्लांट्स. ओके आनी तो फिल्टरूय आहलो न्हू फिल्टर आनी भितर LED लायट आहा ती लांबेली अशें करून. ओके सो ती बी सो ती मेन सगळे मेन आमगे 1000 जाल तेजे. फिल्टर 350 मागीर LED लायट 400 कितें अशें करून. ओके सो हे तेज प्रायस आहलोलो. सो फ्रेंड्स तुमकां आमगे एक्वेरियम कशें लागला प्लीज म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगाय. हांव न्हू आतां एंडा मागीर न्हू ती सगळी एक्वेरियम आय थिंक थोडे विडियोज काडले चोय ते हांव घातोले. ओके क्लिप्स घातोले आनी ते हुंयसो ते बोर्डा हें बी हांवें काडलें ते हांव तुमकां शेअर कोता. तुमकां जाय जाल्यार थिंग वोसोन तुमच्यान घेवपा जाता. ओके आनी आतां विडियो हांव न्हू धाकटो कोता विडियो. सो हो विडियो हांव आतां हिंगा एंड कोता. See you all in the next vlog. Okay, if you like my video, please do like, share and subscribe to my channel. Keep watching. Thank you for watching. Ani Dev bar koru and keep smiling. Okay friends, आम हिंगा एक्वेरियम चोवपामो येयल्ली. हे शॉप न्हू थिंगा BM सर्विस स्टेशन हा चोय थिंगा मातशें मुखार तें बोड्डा रांदची घराको सायडीनूच. ओके सो आम थिंग येयल्ली. सो हांवें चिंतिल्लो धाकटो विडियो कोतोमो. थिंग न्हू सगळे फिशीज मेळटाय बर्ड्स मेळटाय सगळे फिशांगे वस्तू बी सगळे मेळटा थिंगा एक्वेरियम्स मेळटाय. ओके स्टोन्स मेळटाय जायते मेळटा अशें करून चोय सगळ्यो वस्तू हिंगा मेळटाय. सो हांवें चिंतिल्लें तुमकां हिंगा हांव शेअर कोतोमो. आतां आमी हें चोय हें दाखयत चोय हांव तें न्हू हिंग दुसरे कडेन. ओके तें हिंगा सेंट जोकीम चॅपल आहा चोय तेज ऑपोजीट आहा तें एक्वा पेट शॉप कितें तरी. सो हें थिंगाचें. सो हांवें थिंगाय बी हो विडियो काडलो दाखोवपा तुमकां. हे बरे फिशीज आहाय मो आनी चोय हिंच शार्क्स तेमगे आहाय ती धाकटी शार्क्स आहाय. ओके आनी हिंगाय बी सगळे मेळटा बर्ड्स मेळटाय. मागीर ते डॉग्स सेल कोताय डिफरंट टायप ऑफ बर्ड्स आहाय मागीर डॉग्सूय बी आहाय. ओके आनी कॅट्स आहाय पर्शियन कॅटूय काल हाडलोलें बट तेजे हांवें विडियो काडूं विसरोलें. ओके सो ओन्ली न्हू तो डोबरमॅन आहलोले मेल आनी फिमेल तेज काडले. ही न्हू रियल प्लांट्स ही 100 रुपीज ईच हुंय. बट न्हू ही ओली एसो नुस्त्यांको बी हुंय घालपाची. ते व्हडली नुस्तीं आहाय चोय दुसरी तेंचे बऱ्यो घालप ना हुंय कित्याक ती हायन काबां कोताय हुंय. ओके सो हांवें म्हळें तुमकोडे हांव शेअर कोतोमो. आनी हे चोय ते डोबरमॅन हो मेल आनी हे फिमेल 18,000 ईच हुंय. जायत भाशेन प्रायस आहाय आनी हो तेमगेलें भायलें शॉपा भायलें हें चोय लूक आनी हो तेमगे बोर्ड. ओके सो तुमकां जाय जाल्यार हो साय.